देवाक हांव आर्गां दिता हो वेळ ताणें म्हाका दिलो म्हूण हें उतर तुमचे मुखार हाडपाक आर्गां दिता रोफे टीव्ही पासत की आयज रोफे टीव्ही उदेशी कोंकणीन देवाचें उतर आयज आख्खे संवसाराक पोरगोट जालेलें आसा। आयज म्हजें टॉपीक आसा पेंटिकॉस्ट। ही आमी पळोवया की देवाचें उतर आमकां कितें शिकयता। देवाच्या उतरान आमी पळयता की एक ओल्ड टेस्टमेंट आहा आनी नवो कोरार आहा। देवाची मनशां आसलीं पोन्ने कोरारार, जाल्यार आयज डिफरन्स कितें? विश्वासी आसलीं पोन्ने कोरारार, आयज विश्वासी आसा नवे कोरारान। तांचेय लागीं उतर आसलें, आयज आमचेय लागीं उतर आसा। तांकांय बोगसोणें मेवतालें रोगता उदेशी, आयज आमकां बोगसोणें मेवता जेजूच्या रोगता उदेशी। पूण डिफरन्स हें की तांकां देवान सोगल्यांक पवित्र आत्मो दिवंक नासलो। थोडेच आसले मुणयारी देवाचे, तांकां पवित्र आत्मो देवान दिलोलो। पूण आयज नवे कोरारान देवान सोगल्यांक, जो कोण आयज विश्वासी हा, तांकां तो पवित्र आत्मो आपलो दिलोलो आसा। जाल्यार आयज आमी पळोवया की पेंटिकॉस्ट जे फेस्त आसलें, जुदेयांचें फेस्त आसलें, जुदेयांचें 7 फेस्तां आसलीं, तितूंतलें एक फेस्त आसलें पेंटिकॉस्ट। मोजस 1500 वर्सां आदीं, जेजूचे आदीं तो आयलोलो आनी वर्साचे वर्सां ही फेस्तां जुदे आसले, जुदे विश्वासी आसले पळय ते आपली फेस्तां ते कोत्ताले। पूण जेन्ना जेजू आयलो पळय तेन्ना आमी पळयता की जेजू मेलो त्या दिसा जेन्ना पास्काचो फेस्त चलतालो पळय तो, त्या दिसांनी ते लोक सॅक्रिफायस करूंक मेंद्रे वताले आपले पातकांचे बोगसोणें मेवपाक। आनी त्याच दिसांनी आमी पळयता की जेजू आमच्या पातका पासत मेलो। जेजू व्हरता पातकाचो मेंद्रो। तितूंतलें एक फेस्त आसलें पेंटिकॉस्ट। पेंटिकॉस्टा दिसा आख्खे विश्वासी आसले, 120 विश्वासी आसले पळय ते जोमो आसले। आनी त्या दिसा देवान आपलो पवित्र आत्मो तांचेर घातलो। 3 पॉयंट आमी पळोवया पेंटिकॉस्टा विशीं। पयलें पॉयंट हें आहा की देवान पवित्र आत्मो दिलो कित्याक ताणें आपली भास दिलेली, आपलें उतर दिलेलें की तो लास्ट दिसांनी आपलो पवित्र आत्मो सोगल्यांक दितलो म्हणून। आनी हें बरयलेलें आसलें जोएलाच्या चॅप्टरान 2 चॅप्टर आनी 28 वर्स। ताणें सांगलेलें की लास्ट दिसांनी हें घडटलें की हांव म्हजो पवित्र आत्मो सोगल्यांचेर घालतलो म्हणून, तुमचे भुरग्यांचेर आनी जाणट्यांचेर। आनी तेंच घडोवन आयलें पेंटिकॉस्ट दिसा 2000 वर्सां आदीं। आनी तेचे उपरांत आमी पळयता की एक चर्चाचें इनॉग्रेशन केलें जालें। देवान एक इनॉग्रेशन केलें आपलें इगोर्जेचें, आनी तें इनॉग्रेशन पवित्र आत्मो ताणें आमकां दिलो। कित्याक देवान आमकां पवित्र आत्मो दिलोलो आहा? एक्ट्स चॅप्टर 1 आनी वर्स 8 बरयलेलें आहा। जेजून सांगलेलें की पूण तुमचेर देवोन येतलो त्या पवित्र आत्म्या बोल तुमी घेतल्यात आनी जेरुसलेमांत, आख्ख्या जुदेयांत आनी समेरियांत आनी संवसाराचे शिमांत पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातले। देवान आयज आमकां दिलोलो आहा पवित्र आत्मो। कित्याक पासत की आमकां ताकत जाय ताची गोवाय जावच्याक, ताचे उतर जावच्याक। आनी ही ताकत व्हरता न्हय आमची, पूण देवाची। पवित्र आत्म्या उदेशी आयज आमकां घोटाय मेवता। आमी पळयता पेद्रूच्या जिवितान
जेन्ना तेणें मानून घेतलेलें, पूण जेन्ना वेळ येयलो जेजू खुर्सार मारता आसतना तो भियेलो. पूण उपरांत जेजू मेलेल्यांतलो जिवंत जालो आनी ते 50 दिसा उपरांत जेन्ना पवित्र आत्मो ताचेर आयलो, ताका एक नई ताकद देवान दिली आनी मागीर सगळी भिरांत आसली पळय ती भायर गेली. जाल्यार देवाचें उतर सांगता की जेन्ना पवित्र आत्मो आमचेर येता जाल्यार आमकां एक नई ताकद तो आमकां दिता. दुसरे पॉयंट आमी पळोवया की कित्याक देवान आमकां पवित्र आत्मो दिलोलो आहा. देवाचें उतर आमकां शिकयता 1 कोरिंथियन्स 12 चॅप्टर 9 आनी 10 वर्स. हें बरयलेलें आहा की तेणेन आमकां देणें दिलेलें आहा म्हणून. आनी हें देणें देवाचें उतर म्हणटा कसले भासाचें की थीर गोट बावाट आमकां दवरपाक. दुसऱ्याक देणें मेवता पिडेवोन तांग बरी कोच्चाक म्हणजे हिलींग. दुसरें आहा देणें ओसोऱ्यांक कोच्चाक. दुसरें आहा देणें देवाचो संदेश दिवचें देणें. आनी पोरकूंक देणें तो आमकां दिलेलें आहा तेणेन की आमकां पोरकूं येता की कितें सोत आहा आनी कितें सोत न्हय पळय तें. आनी दुसरें देणें कितें दिलेलें आहा की विचित्र भासो उलोवपाचें देणें. जेन्ना आमी पवित्र आत्म्यान आमी भोंवता तेन्ना चड करून आमी पळयता की देव आमकां विचित्र भाशांचें देणें तो दिता. आनी तेच उद्देशी एक आमकां कन्फर्मेशन मेवता की देवान आमकां पवित्र आत्म्यान भरलेलें आसा म्हणून. आनी तितलेंच न्हू, हें देणें तेणेन दिलेलें आहा कित्याक दुसऱ्या पासत दुसऱ्याचे आमी तांकां उतर दिवपाक, तांकां एनकरेज करपाक आनी तांकां हेल्प करपाक. आयज आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा आनी तो वर्तता देव. ताकाच लागून पौलुस चिटीन बरयता भावार्थ्यांक. तो म्हणटा की तूं नोकय तूं देवाचो मंदीर म्हणून. देवाचो मंदीर म्हणजे खंय देव रिगता रावता ताका म्हणटा देवाचें मंदीर. आयज त्यो रिगोना की बिल्डिंगांनी ना, तो रिगता आमच्या गांवसान. जेन्ना आमी ताका उलो मारलेली आहा, जेन्ना आमी ताचेर बावट दवरलेली, जेन्ना आमी आमच्या पातकांचें प्राश्चीत केलें पळय तेन्ना आमी देवाची भुरगीं जालीं. आमी सोत मानलें, आमी उदकाचें बाप्तिस्म घेतलें आनी तें देवाक मानता. कित्याक देवाचें उतर शिकयता की विश्वास जाल्या उपरांत आमी उदकाचें बाप्तिस्म घेवंक जाय. आनी तेजे उपरांत आमी पळयता की हें देणें तो आमकां दिता, पवित्र आत्म्याचें देणें. आनी कितें घडटा जेन्ना पवित्र आत्मो आमचे भितर येता. बायबलान हें बरयलेलें आहा. गलेशियन्स चॅप्टर 5 22 आनी 23 की पवित्र आत्म्या उद्देशी आयज आमचे जिवितान बरी फळां हाडूं येता. कित्याक न्हय की आमचे उमेदीन न्हय आमचे जाणवायेन आमी फळां हाडूं येता, पूण पवित्र आत्म्या उद्देशी. पौलुस बरयता की फळां कसलीं म्हणून. प्रितीमोग वाडयता, खुशालकाय उपजयता, शांती वसयता, पेडाक बरें करूंक आनी मोयपासान तो आमकां शिकयता. हें देणें देव आमकां दिता पवित्र आत्म्या उद्देशी. आनी देवाक जाय की आमी हीं फळां, हीं बरीं फळां आमचे जिवितान आसपाक. उगडास जेन्ना जेजू हे संवसारान आयलोलो 2000 वर्सां आदीं, ताणें इस्रायलाच्या देशान जेन्ना नोदर मारली आनी लोकांक पळयलें जाल्यार फळ ताका मेळोंक ना. आयजूय देव नोदर मारता आमचेर
आनी तो तेंच पळयता की ही फळां आमचे जिवितान आसूंक जाय. जेजून सांगलेलें, जेन्ना तूं फळ हाडटाय पळय तेन्ना तूं मोहिमा दिताय, बापायक मोहिमा दिताय, बापायचें नांव तूं वळखताय आनी बापायक हें मानता की आमी फळां हाडूंक जाय म्हणून. आनी बरी फळां म्हणजे एक बरें जिवीत. एक बरें जिवीत आमी जिवूं येता कित्याक क्रिस्ता पासत, कित्याक जेजू आमचे पातका पासत मेलो आनी तो तिसरे दिसा पुनर्जीवन जालो. जेन्ना आमी हें सत मानता, न्हय फकत आमचे तोकलेन, न्हय आमचे जानवायन, पण आमी काळजांतल्यान जेन्ना आमी हें सत मानता की जेजू आयलो आनी आमचे पातका पासत तो मेलो म्हूण, तेन्ना आमचें जिवीत बदलता. तेन्ना देव आमचे काळजान पवित्र आत्मो तो आमकां दिता. देवाचें उतर म्हणटा की जो कोण क्रिस्तान हा पळय तो एक नवो मनीस जाता, तेजें जिवीत नवें जाता. जाल्यार आतां तो क्रिस्तांव जाता फकत न्हय नांवाचो क्रिस्तांव न्हय, पूण लोकांक दिसता वय यो हेजें जिवीत बदललेलें हा म्हणून. तेन्नाच कळटा लोकांक वय हेजें जिवीत आतां बदललेलें हा, आतां फळ दिसता, एक बरेंपण दिसता, एक बरें जिवीत दिसता. आनी हें जेन्ना लोक पळयता तेन्ना तांकां कळटा पळय वय ह्यो मनीस खरेंपणून, ह्यो मनीस काळजांतल्यान जेजूक मानता, हो मनीस जेजूचो पाटलाव करता. आनी हें देवाक मानता. जेजून सांगलेलें की जो कोण म्हाजो पाटलाव करतलो पळय तो काळोखान केन्ना चलचो ना, पूण उजवाडान चलतलो. आनी आमी जेन्ना खरेपणान आमी जेजूचे पाटलाव करता पळय तेन्ना आमी उजवाडान आमी चलतलीं. जेजूक जाय की आमी पवित्र आत्म्यान भरोन आसूंक जाय. पौलुस एफिशियन्साचे इगोजेक तो सांगता आनी तो म्हणटा की तूं पोत्तून आतां पवित्र आत्म्यान भरोन राव म्हणून. जेन्ना आमकां हें दिसता की आयज आमचो बावाट समज उणो जाता, या आमकां दिसता की आमचें तेल भितरलें आहा पळय तें उणें जालेलें आहा, जाल्यार आमी देवाशी येवंक जाय आनी मागोंक जाय की देव तूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भर. कित्याक पवित्र आत्म्या उदेशी आयज आमी बरें जिवीत आमी जिवं येता. पवित्र आत्म्या उदेशी आयज आमी बरें फळ आमी हाडूं येता. पवित्र आत्म्या उदेशी आमी एक बरें गोवाय जातलें. तो आमकां उतरां दितलो. जेजून सांगलेलें जेन्ना तुका कोण अधिकार तुका दवरीत तेणें म्हटलेलें तूं हुस्कें नाकाय, तूं कितें म्हणटलोय आनी तूं कितें उतर तांकां सांगतलोय म्हणून. जेजून सांगलेलें की ते वेळार पवित्र आत्मो तुका शिकयतलो, पवित्र आत्मो तुजे मनान घालतलो की कितें तुवें सांगूंक जाय पळय तें. आनी हें काम आयज आमी पळयता की पेंटिकॉस्ट हांव उदेशी आयज हें देणें आमकां सगल्यांक मेवलेलें आहा. हें देणें जेजू फ्री दिता. जेजूचें कितेंय आयज देणें आयज आमकां मेवता, जावं आमचें हिलींग जावं या मिरेकल जावं या पवित्र आत्म्याचें देणें जावं, हें सगलें फ्री आसा. जाल्यार आमी आर्गां आमी ताका दिवचें. सदांच आमी हें उगडास आमी करुया की जेजू बरो आनी तो सदांच बरो. जेजू आमचो सोडवणदार. मॅथ्यू चॅप्टर 3 आनी वर्स 11. मन बदलपा खातीर हांव तुमकां उदकान बाप्तिस्मा दिता खरें, पूण म्हजे फाटल्यान येता तो म्हजें वूण बोळवोन आनी ताच्यो वाणो हातान धरूंक म्हाका फावना. तो जाल्यार पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां बाप्तिस्म दितलो.
जॉन जेजूच्या आदीं आयलोलो आनी ताणें सांगलें लोकांक, आपल्या शिश्यांक सांगलें, पळय हांव तुमकां उदकाचें बाप्तिजम दितां, पूण जेन्ना जेजू येतलो पळय तेन्ना तो तुमकां पवित्र आत्म्याचें बाप्तिजम दितलो म्हूण. आनी तेंच घडलें पेंटिकॉस्टा दिसा. सगळे शिस्त थिंगा जमो आसले, तांकां देवान पवित्र आत्मो तांकां दिलो आनी ते भरून जाले. तशेंच जेन्ना पेद्रू कॉर्नेलियसाच्या घरा गेलोलो आनी देवाचें उतर सांगतालो, आनी हे जुदेव न्हू आसले, ते जेंटायल्स आसले. उतर सांगता आसतना देवान पवित्र आत्मो तांकांय दिलो आनी ते तांगसान ते उलोवंक लागले. आनी एक हांव वाचता वर्स लूक 11 आनी वर्स 13. हिंगा हें बरयलेलें आहा, तुमी वायट जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणोत, तेवून कितलो अदीक तुमचो सुर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना. जेजून आपल्या शिश्यांक सांगलें की पळय देव आमकां हें देणें दिता आनी हें देणें सगळ्यांक व्हडतें. आयज आमकां जिवितान ह्या संवसारान आमकां जाय. तुवें केन्ना बाप्तिस्मा घडीक घेवंक ना आसत, पवित्र आत्मोचो तुवें एक्सपिरियन्स करूंक ना आसत, जाल्यार तुवें मागों येता. मागणें म्हणजे देवाक उलोवपाचें, ताका सांगपाचें, वय ही म्हाजी गरज आसा, म्हाका पवित्र आत्म्यान तूं भर म्हणून, आनी तुका तो भरतलो. तुका पवित्र आत्मो तुका तो दितलो. कित्याक की हें फ्री देणें आसा. कित्याक तुवें विश्वास दवरलेलो आहाय, तुवें आपल्या पातकाचें प्राशीत केलेलें आहाय, जाल्यार तुका देव दितलो. मागणी करुया. बापा आमी तुका आर्ग दिता हो वेळ तुवें आमकां दिलोय म्हूण. बापा आमी तुका आर्ग दिता की तुवें आमकां पवित्र आत्मो तुवें दिलेलो आसाय बापा. आनी पवित्र आत्म्या उदेशी आयज आमी चलतांव, आयज आमी तुजो आमी पाटलाव कोत्ता. बापा आमी तुका आर्गां दिता की तुवें आमकां एकसुरो सोडूंक नाय, पूण पवित्र आत्मो तुवें आमकां दिलेलो आसाय बापा. आनी हेच पवित्र आत्म्या उदेशी आयज आमकां ताकद मेवलेली आहा बापा. आमी तुका आर्गां दिता. हे मागणें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागता. आमेन.